नाईच्या दिसा मोठ व विवर या काणिकेंच्या तयारे वयर तीन संगती घडतात. एक आम्ही काणिकेचो पुरुष आवडता हांव काणिकेचो पुरुष हांव आनी ह्या काणिकेच्या पुरुषांवा वेळार आमी जें कितें देवाक भेटोवंक आसा त्यो संगती पुरुषांवार हाडच्यो. ताचे उपरांत दुसरो विशय जाता आल्तारीर याजक या दियाकोण कॉर्पोरल आमी म्हणटा ते वस्तूर पातळावन ताचे वयर काणिको हाडुल्ल्यो दवरतात. ताचे उपरांत काणिको देवाक समर्पणचें ल्हान मागणें कित्याक भेटोवणेचें मागणें उपरांत आसा इंगडच आसा याजकान म्हज्या भाऊ भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान म्हणटा आसतना ताचे उपरांत येवचें तें काणिकेचें भेटोवणेचें मागणें. देखून पयल्यान पयलें आमी आल्तारीक या त्या दिसाच्या बलिदानाक काणिको हाडणी येवच्यो काणिको हाडणी येवच्यो काणिको खंयच्यो सकड हाडणी येता हांव हे तुमच्या माहितीकी जावं पुरो. काणिको तीन संगती आमी हाडणी येता हांव. एक गरजेची काणीक उंडो आनी वायन उंडो आनी वायन हें सदांय घडना जावं पुरो. सदांच्या मिसाक जीं कोण आल्तारांक तयार करतात ती निट्ट हाडून पळयात येदोळसो दवरला थंयसर आल्तारीर उंडो आनी वायन दवरला. एक जावं पुरो एक आयताराच्या दिसा या तुमच्या फिरगजांनी तुमी पळयलां ह्या फेस्ताच्या दिसा उंडो आनी वायन. दुसरें काणीक लोकांच्या गरजे खातीर आनी इगर्जेच्या गरजे खातीर खंयच्योय वस्तू गरज आसा जाल्यार त्यो आमी काणिके वेळार हाडटा. आनी तिसरी आमी म्हणटा कलेक्शन इंग्लिशांत आमी कोंकणींत एक शब्द आसा इजमॉल म्हणून तो तितलो बरो शब्द समाना जाल्यार इजमॉल आमी कितें लोकांत हांव दुडू एकठांय करता तो खंयच्याय बॉक्सान जावं पुरो तो हाडून येता. आतां ह्यो तिनूय नमुन्यांच्यो काणिको पयलें जावन उंडो आनी वायन कित्याक तोच उंडो आनी वायन कॉन्सेक्रार जावन आमकां मिसा वेळार जेजूचें मांस आनी रगत जावन मेळटा. देखून थोड्या फावटी तोच उंडो म्हळ्यार तुमी हांगा पॅकेट हाडता जावं पुरो ताचे उपरांत पूण हांगा मांडून दवरलो आसा पूण तो उंडो उंडो आनी वायन. आतां आज तुमी आल्तारीर कितें घडता म्हूण थोडे संकेती पळोवंक आसात. उंडो आनी वायन आमच्यो गरजेच्यो काणिको त्यो उंडो आनी वायन. इगजमतीच्या सुरवेर तावणसो आमकां रीत आसा कसलो उंडो तो खमीर नातुल्लो. तुमी घरांनी जेवण करची तुमी जाणात इस्ट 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 घाल्ल्यानस कितें पीठ पुकता पीठ पुकता वो खमीर ताका आमी कोंकणीन शब्द म्हणटा खमीर खमीर नातुल्लो उंडो खमीर घालनातलो. कित्याक लागून इजिप्तांत आसतनाय इजिप्ताच्या गुलामपणांत जावन भायर सोडता आसतना तांची पास्क परब तांणी करता आसतना तांकां देवान सांगलें खमीर घालनातलो कित्याक खमीर घालून पुकच्या तितलोय वेळ ना. पूण इगज मातेन तीच रीत मुखारसून हाडल्या आनी सावेर 1000 वर्सां उपरांत आमच्या आनी उदेंतीच्या पवित्र सभे मदें वांटे जाले हाका लागून कातोलीक पवित्र सभेन म्हळें ना आमी खमीर नातुल्लो उंडो उदेंतीच्या पवित्र सभेनी म्हळें खमीर आसुल्लो उंडो आसूं कितेंय जावं. पूण सुरविल्ल्या वर्सांनी सुमार कांय 800 वर्सांक तो उंडो व्हड आसुल्लो असो तो राउंड रुपाचे नातुल्लो उंडो व्हड आसुल्लो आनी उंडो लोक घरांनी तयार करतालो. कित्याक घरांनी तयार करतालो आमचो समुदाय ल्हान आसुल्लो ल्हान ग्रूप आसुल्लो. पूण उपरांतल्या दिसांनी सदां चिंती आज आमी एक आतां थोडी तुमी येते आसात 100 जाणां आसात सकडांक उंडो तो घरा तयार करूंक मस्त कश्ट जातात. देखून तांणी कितें केलें थोड्यांक नमियारलें तुमी उंडो तयार करा आनी देखून आतां सकडांक जावचे खातीर उंडो पातळ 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 जालो ल्हान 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 जालो. ताका लागून आमचो उंडो आतां सुमार इतल्या सायजाचो मात्र आसा. पळयतात न्ही तुमकां क्रिस्ताची कूड म्हूण तुमी हातांत घेता आसतना जिबेर घेता आसतना तो पातळ जाला ल्हान जाला. आतां हे अनिवार्य परिस्थितीक लागून असो जाला अनिवार्य परिस्थिती कित्याक आमी तुका जाप दिवची आमचे हे पंगडांचे आमच्या हे पंगडांचे थोडे पंगडांचे ओड उंडो करतात तुमी कातोलीक तुमी कितेंय पाळनात आनी कितें म्हूण आमकां नाका जाल्ले बदलाम घालते आसात. देखून समजोवच्याक समजोवच्याक देखून आमचो लोक आतां जायत तो आसा देखून उंडो सकडांक पावना आनी तो पूण उंडो आमी खंयचोय उंडो जायना
unde a vișan titlă câte samasie nantă, câte așa să le-a șapanii matră melda, to boro, tantle men, can, mostu, vatunu, taher cor so undo to. De cum to șud asung zai. De cum to undo ata pachetin în smelta, ami câte misa so undo to. Wine, trădeam ce mutin cinta basa, cu insoi wine zata ghi. Wine aki tăsălit, wine taher cărta să năsălit, mit asa. Reguro asa, povit să bin dillo. Punu, zana zaya, ami vapar so wine to todo matr. Pun Jezun Eucharist sambram tastana tei 4 round, 4 round, 4 puti tani wine gheu ca sullo. Jezu cea te acalar, ke deak, ti pasca ce parab sambram tele. Ani ti wine gheta stana, wine mun tastana vod copa andi e fullu kite copu bor wine nai. Tantu 4 andu 3 wante uda ca stale. Ke deak te ek piwan, ata ami tomi tod piwan piatat ne, tod apri jeuna sangata. Jeuna sangata udak piun cengi nakagi mulle tar kani mustasa te ata o vishe ni punu ami jeuta astana ani pura kite ingetau ni tyats parmane anga waini tyakalar mustu dilute kello udak bursillo wine totsu gurtu atai yazak vaparta tumi polela edi shanti ka kulera anti yazak so udak otta te ek char tembe Surveer cinta pasurile, garani taier kello wine, mostu daat asta, de cunto illoso patrul carcea catir, ami udak bursitaum. Pun uprant lea vorsani, am ca zaia sa lea brisa mi wine taier kela, taier cartaum, atantele udak idiak bursunce, udak bursunce, jezuce munsha sa imbu da concea catir. De cun jezuce munsha sa imbu da concea catir, de cun yazak wine acer, Vainant udak galtastana ie magne karta deva soputu amcha saimbaso bagidar zaung paulo tashens ya utka chani daka soria che kune vurvi ami tacha dev saimbantu vanto geum paum kityak ie udak bursun so ek gurtu jezu amcha saimbaso zalomun az jezu cha pavitra snana chi parab jezu amcha saimbaso zalomun dakavun dita e vainak tode udak bursun che dekunu Hariye ka misa valar he gutu samramtana ami jana jaya ye daivik gutu todya puti amka kalna yazak zaiti magni guti gupit jaun karta ani ek tumka daklo diunso jalya tumi kani ko hartat kosulyo kani ko hartcho todya puti tumka tumche firgazani sangla jaun proti wine chi bottle kanchi kunsoi wine jaina takat nomiar lotsu wine asa ani undo tacha sangata ami her kani ko adiyatat Kuncho kani ko adiyatat, tumi sadavot fol vostu adatat, fruits adatat, ya randu vai kasli adatat. Ata tasu upyo kite, povitra sabham ka sangta, e garje cha upyo ga katir, e garje cha. Ata tumche firga jenti e garja sa, tia e garje cha upyo ga katir, ya dublya loka cha upyo ga katir. Dublya loka cha upyo ga katir. Dekun zaumpuro randu vai, fol vostu tumi hadullyo, zaumpuro vigar vaparta, Zaun puro to todeang todea puti daan dita, daan dita, todea puti kona gărge vantang tio dita at. Dekun oso lătu vostu adi zaigi, tumcea firgăz ani kânce ni am palta at, te-am follow kara. Kedeak, maka kobara sa, Africa cea gama ni am ce yazak sangta at, todea puti misa cea velar kani ko artana te bokdeang ki artata at. Kedeak, tanci samskrati tăsali, tanci samskrati tăsali. Tacho uprandu todea kade randu vai jaun puro ani kancho vastu jaun puro lokacha garje gati amcha madhe tasali garje vanta disanant ami sad kurun tanka duduan kumo kartau dekun misa velar dudui ami kite collection kartau dekun ata tumi chinche naka misa velar ami collect kello dudu kai veta tumka firgaz ani vaur kelya tumka khabar asa hari eka rupya che lakh do runga sa hari eka rupya che lakh do runga sa Ata ame mule to kani ko hadullo, yazak to kani ko geta, todea poti tacha hat mele zatat, taka lagunu amke ek lan vidya sa hat duunchi, hat duunchi. Pun ata ki den zala, todea kade hat mele zatat, dikun ami nit hat duun kasat, hat duun kasat. Tantu anie ki up garza sa, ki te, upranti yazak krista che maasa nira gata ple hata ni geta, dikunu, apnaki shuddh kar deva munun ata ami sanketik ritin te kite amchi todi bota ya hat tode dutau pole lane tumi anga
याजक गुण तिशेन येता उदकांत बोटां बुडोवन हात बुडोवन उपरांत ल्हानशा त्या तुवाल्यान पुसता. देखून प्रॅक्टिकल जावन हात मेळे जाल्ले दूक सुरू केल्ली रीत आतांय जावंक पुरो तशीच. उपरांत सवकास करून बदल्ली आनी आतां आमी म्हणटा याजक आपलें उणेंपण वळखून घेवन कशें त्या आलतारीक हांवें म्हळें तो वेच्या पयलें मागून वेता म्हजें वोंट आनी म्हजें काळीज शुद्ध कर म्हणून तशेंच परत्यान तो हात धुता. देखून ताच्या सांगता आनी एक गरजेचो विशय याजक तो उंडो आनी वायन घेवन मागणें करता. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रस्त्यान आमी तुका घेवन आयल्या उंडो ह्या दाकांचो सोरो जेजुनूय हेंच मागणें केल्लें. कित्याक जुदेवांची रीत आसली घरा पास्क संभ्रमतना या साबत संभ्रमतना कुटमाचो वडील त्या त्या देण्या वयर जेवणा वयर मागणें करतालो. आतां आज तुमी कितें करूं येता? पयलें जावन घरांनी आमच्या एक ल्हानशी रीत आसा. आमी घरा मागणें करता येसोमी आमी घेवंक वेच्या ह्या देण्यांचेर घरचीं वडिलां तुमी तुमच्या भुरग्यांक शिकया. ताचे सांगता ल्हान भुरगीं तीं पळयत आसतात आलतारीर कितें घडटा म्हूण तांकां सांगा पळोवंक सांगा नेणारी जावची नाका. ताचे सांगता आनी एक गरजेचो विशय आमच्या भुरग्यांक दिवंक शिकया. हांव म्हणना ही गरजेन मात्र न्ही बायरी आमच्या भुरग्यांक काणीक दिवंक गी दुबळ्या धाकट्यांक आदार दिवंक गी हांव म्हणना हजार रुपयान पूण एका रुपयान जाल्यार दिवंक शिकया. तीं भुरगीं त्यो संगती आपणायतली. आतां ह्या मिसांत सुटता मीस आरंभ करता आसतना एक गरजेचो विशय तुमकां सांगूंक आसा. तुमी जायतीं मिसां दितात जावं बरो सरल्ल्या आत्म्या खातीर अर्गांक दिवन या तुमच्या गरजां खातीर मागून थोड्यांची सवाल आसा. आमी हांगा गरजेक लागून एनावंस करना पूण तुमी समजूचें हरएक मिसाचो इरादो तुमी दिल्लो मिसाचो इरादो एक याजक त्या इराद्या खातीर मीस भेटयता. आतां हांव नेणा हांगासर एकलो ह्या दोग याजाक येवंक पुरो. ताच्या पयलींच्या मिसाक ते एक जण याजाक आसले ते एक जण तीन इराद्यां खातीर मीस भेटयतात. देखून तुमी दिल्ली मिसा याजाक हर एकलो याजाक ह्याच मिसा वेळार ह्या उपरांतल्या मिसा वेळार आज ते मिसा करता आसतना संभ्रमता आसतना तुमच्या इराद्यां खातीर मागतात. देखून दयेकन समजून घेवचे त्या इराद्यांक दिल्लो पयसोय कोणाच्या बोल्साक वसना तो इगज मात एकच आमी दाखल करूंक आसा. देखून थोड्या पटी थोड्यांनी चिंचे आसा मीस दिले म्हणटना फादर घेया ना ते आमकां याजकांक येना ते पूण तुमी दिल्ल्या इराद्या खातीर मीस एकलो याजक खंयच्याय वेळार भेटयतातच. देखून समजून घेया. देखून वटारे आमी ते दान दिल्ले न्ही मीसाचो इरादो तो आमी कड्डायेन पाळूंक आसा. देखून हर एकलो याजक तो पाळता.